John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. Psalm chapter 32 verse 7. तू मुजो आसरो आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय. सोडवणेच्या उल्हास भरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. Acts of Apostles chapter 16 verse 16. तशें आसता एक दीस आमी मागण्याचे सुवातेक वेता आसतना बोलमे सांगतलो भूत लागलेले एका गुलाम चेडू आमकां वाटेर मेळ्ळें. बोलमे सांगून आपल्या धनयाक ते जायतो जोडू दोंड दिताले. फर्स्ट कोरिंथियन्स chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुम्ही नेणात. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल आनी तुम्ही पडटे. जो कोण मुझे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो ह्या तेच फळ दिता, कित्याक मुझे वेळी तुम्ही कांयच करूंक शकनात. जोशुआ chapter 1 verse 3. हांवें मैशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Jeremiah chapter 33 verse 6. पूण हांव तांकां वखद आनी समजकाय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वती दितलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव देऊन वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कदकाडची सोडा, तुम्ही भियेवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरी विश्वास दवरा. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां आनाता बरी सोडून वचना, हांव तुमचे सशीन परतून येतलो. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बसयता तशें हांव तुमकां बसयतलो. जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुम्ही बायसन वचून फळ दिसय, उरचे तसले फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागशात जाल्यार ते सगळे तो तुमकां दितलो. Psalm chapter 121 verse 2. तरीच परत हांव नेता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजा तो बरी करता, तांचे गाय तो बांदता. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पर. Psalm chapter 139 verse 1 to 4. सरेस्परा तुवें म्हजे परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयसतावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो कर्ण तुका कळीत आसात. म्हजे जिबेर उतार आजुनी ना तरी तूं सरेस्परा ते सारके जाणाय. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससलीक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेन समाज. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय, ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो.